डिसेंबराच्या 14 तारखेक क्रायम ब्रांच रायबंदर हांगा मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांचे पर्सनल सेक्रेटरी सुहास देईकर हांणी एक कंप्लेन फायल केल्ली की तातूंत तांणी म्हणिल्लें की जर्नलिस्ट अमित नायक हांणी तांचेर खंय व्हिडियोज काडले आनी व्हिडियोतल्यान खंय तांचे कडेन एक्सटॉर्शन मागले आनी तातूंत भितर तांणी स्पेसिफाय केल्लें की तांणी ते व्हिडियो परत अपलोड न करचे किंवा ते व्हिडियो डिलीट करचे म्हणून तांणी खंय तांचे कडेन 10 CR 10 कोटीचे एक्सटॉर्शन मागलें जी लिटरली तांची रस्त्यार खंय गाडी आडयली रिवणा आनी तांणी मागलें आनी ताजे नंतर तांणी मुखारूय सांगलें की तांकां खंय धमकी दिल्ली की मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांचे शोले डर्टी सिक्रेट्स कितें तरी आसा आनी जर तर तुमी आपल्याक पयशे दिना जाल्यार आपूण ते रिलीज करतलो म्हणून. सो जेन्ना ही कंप्लेन FIR रजिस्टर फर्स्ट ऑफ ऑल जर्नलिस्ट अमित नायकाक खबर सुद्दां नाशिल्लें की FIR रजिस्टर जाली कित्याक ताका विचारनासतना किंवा एक कन्सेंट करून चवकशेक आपयनासतना अचानक ही रजिस्टर जाली आनी जेन्ना ही रजिस्टर ज्या तरेन जाली कित्याक जो इन्सिडंट तांणी नॅरेट केलो 12 डिसेंबर ह्या 12 डिसेंबराक आमकां स्पेशली SP साउथ हाणें एक सांगिल्लें की आमकां 12 सुमार मिटींग आसा तुमचे कडेन आमी उलोवपाक सोदता सो येयात. सो हांव जर्नलिस्ट अमित नायक ताजे बरोबर हांव आनी DYSP सागर एकosकर हे आमी SP साउथाच्या ऑफिसाक आशिल्लीं आनी त्या केसीच्या हातूंतल्यान डिस्कशन करतालीं पूण जेन्ना आमकां कळ्ळें की हो इन्सिडंट तांणी 12 तारखेचोच धरून नॅरेट केला फर्स्ट ऑफ ऑल आमी सरप्रायज जालीं कित्याक तांच्या इन्स्ट्रक्शनांतल्यानूच आमी त्या वाटेंतल्यान थंय गेल्लीं. दुसरी गजाल जेन्ना आमी हें पळयलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की हातूंत हें सगळें टोटल फॅब्रिकेटेड आसा आनी फॉल्स आसा. सो आमचो पयलो धांव आमी डिस्ट्रिक्ट हातूंत भितर बेला एप्लिकेशन दिलें आनी ह्या मजगती भितर आमकां जी सतावणूक जाली कित्याक परत परत घरा कडेन धाडप पोलिसांक गाडी येवप अमिताचे वेअरअबाउट्स विचारप इतलेंच न्ही तर दुसरे हातूंतल्यान मिनिस्टर सुभाष फळदेसायले जे सरपंच आसा किंवा दुसरे जे तांचे वांगडी आसा हांचे कडल्यान अमितालो फोटो विथ क्रायम ब्रांचाची कंप्लेनीचो नंबर घालून मिसींग फरार अशें घालून इतले लेवलाचेर आज ते पाविल्ले आसा. सो तांचो मोटो इतलोच हांवें पयलीं सांगिल्लें की आमी जे आज काम करतात जे आज नेत्रावळी सांग्या भितर चलता ताचे अगेन्स्ट ताचो पयलो स्टेप तांणी केल्लो की इम्रान बेपारी सारकेल्या हांकां हाडून अमिताचो आवाज दाबोवपाचो. देवाचे मर्जीन देव आशिल्लो अमिताक स्क्रॅच सुद्दां करूं शकलो ना. सो आज तें फेल जालो म्हणून हो आतां सेकंड इन्स्टंट तांणी चालू केल्लो की आपल्या सरकाराचे एजन्सीक हँडल करून अमिताचो आवाज सप्रेस करपाक. पूण आज जेन्ना आमची इंट्रीमाची हें आशिल्ली तेन्ना एडवोकेट अमित पालेकर जे आसा तांणी आज आमचे वटेन आज आर्ग्यू केलें आनी आज विजया आमरे बिफोर हें जाल्ली आनी आज तांणी आज आमकां इंट्रीम रिलीफ मेळिल्ली आसा आनी आमी कोर्टाक सांगिल्लें आसा की आमचे कडेन आमी कॉपरेट करपाक रेडी आसा प्रोवायडेड आमकां सेफ्टी दिवची. सो आज कोर्टान त्या हातूंतल्यान आमकां इंट्रीम रिलीफ ग्रांट केल्ली आसा आनी हांवूय आजूय परत एकदां सांगता की आमी ह्या इन्वेस्टिगेशनाक 100% सपोर्ट करतली कित्याक आमी आज सत्यान आसा. सो सत्यमेव जयते. हांव परत म्हणटा सत्य परेशान हो सकता है पराजित नहीं. ह्या मजगती भितर जो मेंटल हॅरेसमेंट आनी त्रास एक मनीस सत्यान आसून ताणें कांय करनासतना दिलो पूण आज म्हाका एकूच विचारन दिसता की जे तरेन फॉल्स आनी फॅब्रिकेटेड केस जे सुभाष फळदेसायच्या सांगण्या वयर ताजे सुहास देईकराच्या हातूंतल्यान क्रायम ब्रांचा भितर जावन जी यंत्रणा ज्या गती भितर धांवली हे एक्युजार धरपाक सोदपाक हातूंतले 10% जरी तर गोवा पोलिसान तांचे एजन्सीन अमित नायकाचेर जो इम्रान बेपारी रेनिटो सारकेले हांचे एटॅक केल्लो आनी जाचो सूत्रधार ऑलरेडी प्रज्योत गांवकर जो सुभाष फळदेसायलो सरपंच हाजो आज सहभाग तातूंत भितर आयला हें करपाक तांकां 3 म्हयने लागले आनी तेवूय बी अमित जेन्ना आपले व्हिडियोतल्यान हें उलयतालो तेन्ना. सो हातूंतल्यान 10% जरी तांणी त्या वेळार जर दिल्लें जाल्यार आज म्हणल्यार म्हाका दिसता की मेन मास्टर मायंड जे आमी अजून म्हणटात ह्या हातूंत भितर मेन मास्टर मायंड आसा तो मेळटा आशिल्लो. म्हणून हाज्या अर्थान दिसता पोलीस यंत्रणे कडेन सगळेंच जावपाक शकता तांचे कडेन बळ आसता पूण दे वर्क अंडर प्रेशर.
त्या वेळार तांचेर प्रेशर आशिल्लो ही केस सोडनाका, पूण जस्ट ऑपोजीट जेन्ना अमित नायक एक्यूज जालो तांचेर इतलो डबल स्पिडीन प्रेशर जालो की अमिताक हाडपाक धरपा खातीर तांकां व्हॉट्सॅपार जेन्ना अमिताची हांवें क्रायम ब्रांचाक वचून विचारलें की इज देर एनी वॉरंट इशूड अगेन्स्ट अमित नायक किंवा तो ताका लुकआउट आसा. सो इतलें नासतना सुभाष फळदेसाय सरपंच खंयच्या हाणें ताजे फोटोज घालून व्हायरल करून ताजे किंवा ताजे फॅमिलीची जी हें आसा ती हें करपाची, सोसायटी भितर आमचें नांव बदनाम करपाचें आनी लोक जे आज आमकां बिलीव करता की आमी सत्य दाखयतात, ह्या सत्या खातीर आमकां हांगा डिमोरलायज करपाचें काम केल्लें. पूण हांव परत एकदां सांगता, जरी तर ह्या माध्यमांतल्यान जर मिनिस्टर जर तर म्हाका पळयता जाल्यार परत सांगता, देव आसा, देवाच्या हातांतल्यान जे पर्यंत जावचें ना तें कांयच करूं शकपाना. तुमी हाजे पयलीं केल्लें आनी आज परत सांगता, जी सेकंड फावट तुमी फटीची कंप्लेन रिवणा सारकेल्या वाठाराक विमलेश्वर देवस्थानाचें नांव घेवन आज केल्या, तुमकां देव दाखयतलो. टायम बलवान होता है. सो त्या हांव इतलेंच सांगता की सत्य मुखार येतलें. आनी ज्यो गोश्टी म्हाका एक विचारपाक जाय, आज अशें कितें घडलां, मिनिस्टर आज कित्याक भिला, कारण तांणी तातूंकूय म्हणलां की 10 कोटीची खंय डील आशिल्ली, 1 लाख खंय कंप्लेनंटान भिवून अमिताक दिलो. सो आज असो कितें भंय पडला आनी कित्याक पयशे दिले. सो हे फटींग तुमी बसयता आसतना किंवा ती लोकां मदीं हाडटा आसतना किंवा कायद्या मदीं हाडटा आसतना तुमी चिंतपाक जाय की बाबा हें बसतलें काय ना. सो हांव इतलेंच सांगता मिनिस्टराक की तुज्यान तें घडचें ना. फॅब्रिकेटेड केसी करनाका, कित्याक तुजें 19 डिसेंबराचें हांवें भाशण आयकल्लें, तातूंत तूं म्हणटा सुभाष फळदेसाय भ्याड हल्लो करपाक न्ही, सुभाष फळदेसाय आमने सामने येता. जाल्यार आज कितें जालें, आज कितें जालें सुभाष फळदेसाय आमने सामने येवपा सोडून फटींगपणाच्यो कंप्लेनी करून एजन्सी मार्फत कित्याक तुका लागलें. आमी जें कितें उलयलां, जें कितें म्हणलां पुराव्या सकटूच म्हणलां. सो आज हांव सांगता, जर तर सुभाष फळदेसाय खरो आसा ताजे एजन्सी प्रेस ब्रीफ कर आनी दाखय पुरावे की अमितान खंय तुमचे कडेन एक्सटॉर्शन मागलें, खंय तुमी एक्सटॉर्शन दिलें आनी कितें जालें. फटींगपणां मारपाची एक लिमीट आसता. आमी पयलीं सांगलां आमकां न्याय वेवस्थेचेर पूर्ण विश्वास आसा. आमी न्याय वेवस्थेचेर आज धरून आसा आनी आमकां दिसता ह्या केसीचें जे ट्रूथ आसा हें सगळें लोकां मदीं येतलें. सो परत एकदां सांगेकारा कडेन मागता की फाटल्या दिसांनी जे सुभाषाले जे पेदे आसा, बुंदा वरक, सुंदा वरक, कोण कोण हांणी पाहिजे व्हॉट्सॅपार केल्लें हे फट आसा. आनी आज अमिताक कोर्टांतल्यान इंट्रीम रिलीफ दिला आनी ताका सांगिल्लें आसा तूं इन्व्हेस्टिगेशनाक वच आनी सरळ क्रायम ब्रांचाक सांगिल्लें गेल्लें आसा की टील द डिस्पोजल ऑफ द केस ही वील नॉट गेट अरेस्टेड. सो हें आज आमकां जाय आशिल्लें. आमी एजन्सीच्या मुखार वचपाक भिना आशिल्लीं, पूण आज सरकार हांच्या हातांत आसा, हांचे दबाव तंत्र आसा. आज हे पोलीस ऑफिसर सुद्दां सत्य आसून हांचे दबावा भितर येतात. सो ताका लागून आमकां ह्या न्यायालयांतल्यान ही हें जाय आशिल्ली, म्हणून आमी आज न्यायालया मुखार आयल्या इंट्रीम रिलीफ आनी आज दिल्ली आसा. सो सत्य मुखार येतलें आनी जो आमचो एडवोकेट आसा ताजे म्हऱ्यान आमी वेवस्थीत अमित पालेकर हांकां सगळें सांगिल्लें आसा आनी सगळें हें तांचे कडेन दिल्लें आसा. ही केस खरें लॉजीक एंडार व्हरपाचें काम आतां अमित पालेकर करतलो.